नमस्कार, वेलकम टू माय अनदर ब्लॉग. आणि आयचो ब्लॉग जो आसा अनदर स्नेक रेस्क्यू. हो रेस्क्यू आमच्या दोनापाल ह्या वाठारांत आसा. सो दोनापालच्या एका स्थायिकान म्हाका कॉल केलो सकाळी फुडें आनी ताणें म्हाका सांगलें की तेंच्या घराच्या कंपाउंडा भितर तेंच्यांनी एक नेट, फिशींग नेट सुकोवंक घातिल्लें आनी त्या नेटाक भितर तो एक सोरोप शिरकलो. सोरोप दिसपाक कोबरा कहो दिसता. सो हांवें टायम वेस्ट करूंक ना, कित्याक नेटान शिरकला म्हणटकीर केन्ना शिरकला आसतलो बाबा, तेजी अवस्था कशी आसतली त्या खातीर बेगीनचे बेगीन धांव घेतली हांवें सरळ त्या जाग्यार. आनी जसो हांव त्या कॉलरागेर पावलो तेन्ना त्या म्हाका कॉलरान सरळ त्या जाग्यार व्हेलो ज्या जाग्यार तो कोबरा शिरकल्लो. सो हांवें सरळ थंय पावलो तेन्ना म्हाका खरेंच थंय दिसून आयलो थंय आशिल्लो एक इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा, जाका आमी नाग म्हणटा. कांय जाण ताका व्हडलोय म्हणटा. हो एक अत्यंत विशारी स्वरूप, म्हणजे टॉप 4 वेनमस स्नेका भितर येवपी हो एक स्वरूप. हेज्या आंगान न्युरोटॉक्सीक प्रकाराचे वेनम आसता, जे थेट मनशाच्या मंजस्तराचेर म्हणजे नर्वस सिस्टमाचेर एटॅक करता, ज्या कारणां खातीर मनीस पॅरलायज जावं शकता, तेजी स्वासोस्वास बंद जावन तो मरो शकता. सो ज्या कोणाक हो चावलो जाल्यार जाता तितले बेगीन हॉस्पिटलांत वचून उपचार करचे, ना की खंयच्या बाबांकडे धांवचे. सो पयल्या सुवातेर हांवें सगळें ऑपरेशन म्हणजे रेस्क्यू ऑपरेशन स्टार्ट केलें. सो हांवें जे नेटीन तो जे हिसपान शिरकाल्लेलो पळय त्या हिसपान हांवें त्या पयले सुवातेर हांवें सगळें नेट भायल्यान कट करून घेतलें आनी ताका थंयच्यान फ्री करून परत तो आनीक शिरकाचो न्हू म्हणून ताका घेवन येयलो हांव ओपन स्पेसीर, ज्या जाग्यार आनीक कांयच नाशिल्लें तो आनी हांव. सो हांवें पयल्या सुवातेर ताका जमनीर सोडलो. जमनीर सोडटात ताका हांवें तेज्या उक्स्टीक दवरून ते तकलेर ते होड म्हाका घट धरचो पडलो, कित्याक तें तोंड लिटरली सामकें भितर टायअप जाल्लें ते हितून नेटान. आनी तो सामको आमकांय कळटा की दुख्ख म्हणटा कितें आसता. आमकां चिमटो जाल्यार आमकां कितलो त्रास जाता. हो तेजे तोंडाक पळयत जाल्यार तुमी पळोवंक शकता कितलो लिटरली तो भितर फसलेलो. मागीर तोंड तो ओपन करपाक शकनासलो. ताणें भरपूर ट्राय केला आसतलें तोंड ओपन करपा खातीर, तुमकां दिसोंक येता हेका कितें आहा तें. सो हांवें मागीर म्हज्या सिजरान सगळें एक एक सारकें लक्ष दवरून हांवें सगळें तेजे जो नेट शिरकाल्ले ते कट केले आनी कट करून तेजें तोंड हांवें फ्री केलें. तुमी म्हणटले ताका खूब डॅमेजीस कांय नाशिल्ली. पळोवंक गेल्यार स्कीन मातशी तेजी रफ जाल्ली, कित्याक तेणें भरपूर काल स्ट्रगल केला आसतलो भायर सरपा खातीर आनी इट वॉज अ फायन नेट म्हणटकीर तें झरता आनी त्या प्रकारे. सो हांवें ताका थंयच्यान रिलीज करून तेजेर सगळें तोंडाचेर जावं ताका मातसो उदकान भिजयलो आनी तोंडान भितर तेज्या भितर एक थोडे नेट उरलेले ते सुद्दां हांवें सुरळीतपणे भायर काडले. आनी भायर काडून हांवें ताका तेजो हेड रिलीज केलो. रिलीज करता तुमी पळोवंक शकता कशे तरेन तो आपलो हूड फुलोवन म्हाका पळोवपाक लागलो, असो की हांवें कितें हांव ताका कितें करपाक आयला. पूण इट वॉज लायक खरेंच हो एक शांत स्वभावाचो स्वरूप. एका सपोज भंय दिसलो जाल्यारूच हो आपलो हूड फुलोवन लोकांक शिटकावून येता, नाजाल्यार हो कोणाच्या वाटेक वचपी न्हू. एक म्हाका हो स्वरूप जो आसा पळय इतलो आवडूंक लागला, कित्याक हेका हँडल करतना सामको चड टेन्शन घेवचें पडना. लिटरली बेस्ट. पूण जर तुमी हांव करता तशें प्लीज तुमी करूंक वचो नाका, कित्याक आमी ऑलरेडी ट्रेनींग घेतलेली आहा, भरपूर वर्सां गेल्लेली आहा भितर आतां, आनी त्या खातीर आमी हें काम करता. सर हांवें ताका टायम वेस्ट करूं ना, सरळ हांवें ताका घातलो स्नेक बॅगान आनी हांव गेलो ताका रिलीज करपा खातीर तेज्या निसर्गान, तेज्या पर्यावरणात. तुमी पळोवंक शकता जशें हांवें बॅग ओपन केलें आनी फाटीं फुडें न पळयता आपल्या निसर्गान धांव घेतली. जर तुमकां म्हजो व्हिडिओ आवडलो तर प्लीज लायक करात आनी हो व्हिडिओ बाबा